इस्रायल परजेक सोडवून हाडटलो तो होच म्हणून आमी बरवसून आशिल्ले हांव म्हणली एम्मावसाचे वाटेन वेतल्या शिसांचीं उतरां कुर्सागच विणगो करतात. कुर्सा मरणाचें क्रूर रूप आनी निराशा आमचे समोर दवरतात. तांचे प्रकार एक महान बरवसो उपजयल्लो तरणाटो जेजू इस्रायल परजेक सडवून हाडटलो म्हूण तांणी चिंतुल्लो. आतां फोंडान न्हिदोन 3 दीस जाल्ले, देखूनच तांणी जेरुजालेम सांडलें. राजकीय, धार्मीक, सांस्कृतीक आनी आर्थीक केंद्र जावन आसचें, विशेष करून जेजू मुखांतर बरवशाचेंच केंद्र जावन आशिल्लें जेरुजालेम तांणी सोडलें. पुनर्जिवंत जेजूस तांचे लागीं उलयता म्हूण नेनासून तांचो बरवसो कुद्दू तांचे संगी समकता ते नेनासून तांच्या बरवशा बरीत अपेक्षेंत कितेंच बदलावण जावंक ना, बगर तांची अपेक्षा संपूर्णतायेक पावल्या म्हूण नेनासून निराशेन बुडोवन ते जेरुजालेमांत पयस समकतात. हे दिशेन जेजूची तुमी कांयच समजणी नाशिल्ले. प्रावाद्यांनी सांगलेलें सगळें सत मानूंक कितले पाटी तुमी. क्रिस्तान आपले महिमेंत रिगच्या आदीं हें सगळें सुचची गरज आसली न्हय म्हणली उतरां सुक्त दिसतात आनी तांचें नेणारपण विंगें करतात. जेजू विशांत पवित्र पुस्तकांत सांगून दिल्लें समजनासलेली सर्व तांचें नेणारपण परगटतात. ह्या उतरांक कान दिल्ली पुनर्जीवन जेजू थंय बरवसो जिवो करतात. जेजून उंडो मोडून आपली वळख दिवच्या पयलें तांकां वाटेरच मोयजेतावन सुरू करून सर्व प्रवाद्यांनी आनी सगळ्या पवित्र पुस्तकी आपणा विशांत बरयलां तें ताणें तांकां विवरून सांगलें. हे वेळी तांच्याच उतरांनी आमी आयकता हांव तशें तांचे भितरूच तांची काळजां पेटतालीं. जेजून तांकां देवाच्या उतराक पुनर्भेट करूंक शिकयलें. हाका revisiting the word of God म्हणटात. पुनर्जिवंत जेजूक जोगतेपणी भेटच्याक आनी ताची वळख धरच्याक देवाच्या उतरान पेटची काळजां जाय आनी देवाच्या उतराक रिविजीट वा पुनर्भेट केल्या शिवाय दुसरी वाट हे दिशेन आमकां आसा बिलकुल ना.